आसमी वेल्ससो सा डेविड एक बिस्पो हसो उड़ा समय कट्टा एक याजक एक मिशनरी आणि एक मोटवाशी जाऊन असल्या दाविदसो जल्मो 85व्या वर्षा जाता ताने जैत्यो मोटवाशी जीनी सरचो मट उक्तें केलो हाका आमी मॉनेस्ट्रीज म्हणतो आणि थंयसर सादे जिवीत तो जियलो एका सिनोदांत भाग घेतलेले उपरांत त्या सिनोदांत ताणें सल्ली रीत ताची जाणवाय ताचे उलोवणे ताच्या संगाती याजकांक बारीकसो मेसवले त्या देखून त्या प्रांत्यसो बिस्प जावन ताका ताणें चुनायत केलो. उतर प्राय म्हणसर त्या दियेसीजीक ताणें मुखेलपण दिलें. एक पोटी अशें आसतना तो शिरमांव दिता आसतना एक पारवो ताच्या कुडीर येवन देवलो. मात्र न्ही तो रावण आसुल्लो जागो त्या वेळा वयर आयलो आनी ह्या मुखांतर सगळ्यांक ताका पळोवंक साध्य जालें आयकूंक साध्य जालें. ताच्या क्रियेचीं उतरां अशीं आसात भावनो आनी भयणीनो सदांच कुशल बरीत रावा. तुमचो भावार्थ तुमी सांबाळा आनी जे कितें मजेतावन तुमी पळयलां आनी आयकलां तें तुमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करा. मार्चाच्या 1 तारखेर 589 ह्या वर्सा तो अंतरता. ताका 1120 ह्या इसवेंत सांतीपणाचो कुरो मेळटा आनी तो पारव्यांचो आनी वेल्ससो पात्रोन सांत जावन आसा. वेल्सच्या सा दाविदा आमापासून विनती करतो.